पापियां हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Naman Marie, Corpin Buduri, Service Boat, Jeta Esa, Ostoria Modi to Sadov, Ani Sado to Sapu Jesu. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Naman Marie, Corpin Buduri, Service Boat, Jeta Esa, Ostoria Modi to Sadov, Ani Sado to Sapu Jesu. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Naman Marie, Corpin Buduri, Service Boat, Jeta Esa, Ostoria Modi to Sadov, Ani Sado to Sapu Jesu. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Naman Marie, Corpin Buduri, Service Boat, Jeta Esa, Ostoria Modi to Sadov, Ani Corpin Buduri, Service Boat, Jeta Esa, Ostoria Modi to Sadov, Ani Sado to Sapu Jesu. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kani Puta, Kani Pavitra Atmya, आदि आता सदा सदा काल आमेन. O Macie Jezus, Bogosam Kani Varamka, Imponatli Ushantli, Or Sogli Otmya, Surgar Bukurun, Surgoro Sasrolia. तुझ्याच गोपानाई आमका बालगून दावो. तुझ्याच गोपान माई आमका बालगून दावो. Naman Rani Kakutshimai, Tuski Amchi Shivit Amrutan अमृताने Borvaso, परवासो आम्ही आम्ही पोटेशी पोटेशी वेशी ची बाळका बालका तुका उलो गौलो मारता माता हे या दुखाचे दुखाच्या कोणान कोणास असतात सुस्कार सोडून सोडून माई हृदोन तुका करून माई प्रार्थना. तुका प्रार्थाव आमचे आमचे दयाळ दळ शरातिनी तुझी काकुशीनो दौर आमचे दार तू कोण वाडी अंदलू बापार मरी हे पडे उपरांत तुझो पूज येसू आमकां दाखोय. भोव पुजायची राणी आमची पासून माग क्रिस्तन बसऱ्या ते आमकां फावो संवच्या प्रार्थुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मोरणा आणि जिवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट सोडलो. भाग्यवती आंकवार मोरीची भोव पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळटाव ताणी तातूंत आटापलेली आसा ताची देख घेवशी आनी बासायलेले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हणून मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताई अशें जावं. बापाचे पुताचे पवित्र आत्मेचे नांवी आमेन.
आमी भुरगीं सुपुली जेजू आमचो मुकुता आमचे तो हात दवरता आमकां वेंगे तो घेता जेजू आमच्या तुजे सोशें धांवून धांवून आमी येता तुजे बेसांव आमकां म्हाका तुजे वेंगेत आमी लिपता जेजू आमच्या तुजे सोशें धांवून धांवून आमी येता तुजे बेसांव आमकां म्हाका तुजे वेंगेत आमी लिपता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो प्रितीच्या भावा भयणीनो आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा भुरग्यांनो तुमी मोचे कोवाय भुरगीं जेजूचे चोड अपुरबायेची आयज जेजू भुरग्यांक आपल्या सारक्यांची जावंक आपयता भुरगो जेजू जावन दी तुमकां एक नमुनो जेजू एका कुटुंबान जल्मलो तो जाणवायेन पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत गेलो अशें आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा जेजू देव जावनूय सगले खालतिकायेन आनी मोगान आपल्या आवय बापायची सेवा केली तोव्याचें काम करून सांजुजेक आदार दिलो भुरग्यांनी आपल्या कुटुंबान शाळेन समुदायेन जेजूचे गोवाय जावंक येता आपल्या आवय बापायक आनी वडिलांक मान दिवन दुसऱ्यांच्या आदाराक पावोवन तशेंच आवय बापायनी आपले बरी देखी वरवीं आपल्या भुरग्यांक देव कृपेन देव मोगान आनी देव जिवितान वाडोवंक जेजूचे उर्बेवोन गोवाय करूंक जबाबदारी आसा ती पाळोवंक ह्या मिसा बलिदानान सांत तोमे आमच्या आस्काराच्या विनवणेन बापाची कृपा आनी बोल मागुया रितीचे बाबा भयणीनो भाग्योन तोमेचे पयलेंच नवें आयज आमी सुरू कोत्ता आनी ल्हान भुरग्यांच्या खेरीत विशयाक एकवटून तांकांच गुंतलोलो विशय मोतीन धरून ह्या विशयाक ह्या नोवेनांक तांतल्यान आमी सुरवात दिता खेरीत भाशेन आमच्या सगल्या गांवच्या सुपुरल्या भुरग्यां पासत आमी मागुया अदीक करून आमच्या गांवांत आमच्या कुटुंबांत जियेतल्या वाडटल्या भुरग्यां पासत कोतकोतूय ती आमी सान मागता आसतना आमी भुरग्यांनी खेरीत भाशेन देवा आड आवय बापाय आड जायते तरेची पातकां उतरांनी तशेंच कोन्यांनी केल्यांत ह्या नियर पातकांची दूख धरून देवा लागीं बोगसणे मागून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो असो करून हांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागीबोन सदांच साकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थोन मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो सो
फरार थोया खेरीत सोपोल्ल्या भुरग्यां पासत आमी मागुया. आमच्या घरांत आमच्या फॅमिलींत वाडटात जल्मल्यांत ल्हान भुरगीं आसात तांचे पासत मागुया. भोव काकूत सारा देवा, पास्कांचो गोठ समारंभून आमकां मेळ्ळा तें नवें जिवीत सांबाळूंक आनी वाडोवंक तुज्या आज्ञाच्या मार्गार आमकां थीर करून दवर. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससल्याक. साम्योलाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी भुरगो साम्योल एलीचे नदरे काळ सोरेस्पराची सेवा करतालो. त्या काळार सोरेस्पर मनशा कडेन उलयलेलो चडशें आयकूंक येनासलें. दर्शनय चडशीं जायनासलीं. एक दीस एली आपले सोदाचे सुवातेर आड पडलोलो आनी ताचे दोळे जेमेन भरलेले देखून ताच्यान कांय पळोवंक जायनासलें. देवाची पोंटी आजून पालूंक नासली आनी देवाची आग पेट दवरलेली त्या सोरेस्पराच्या पवित्र स्थानांत साम्योल न्हिदून आसलो. आनी सोरेस्परान उलो केलो, साम्योल साम्योल. ताणें जाप दिली, हो पळय आसा. आनी रोकडोच एलीशी धांवून वचून ताणें म्हणलें, हो पळय आसा. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? एलीन म्हणलें, हांवें तुका आपोवंक ना. चल न्हिदूंक वच. तो वचून न्हिदलो. आनीक एक फावटी सोरेस्परान उलो केलो, साम्योल साम्योल. तो उठलो आनी एलीशी वचून ताणें विचारलें, हो पळय आसा. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? पूण एलीन परतिपाल केलो, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना. चल न्हिदूंक वच. साम्योल सोरेस्पराक आजून वळखो नासलो, कित्याक सोरेस्परान ताका आपलें उतर केन्नाच कळीत करूंक नासलें. तिसरे फावटी सोरेस्परान साम्योलाक उलो मारलो. तो उठलो आनी एलीशी वचून ताणें म्हणलें, हो पळय आसा. कित्याक म्हूण म्हाका आपयलाय? सोरेस्पर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक कळोन आयलें आनी ताणें साम्योलाक म्हणलें, चल न्हिदूंक वच. आनी कोणूय तुका उलो करीत जाल्यार तूं अशें म्हूण, उलय सोरेस्परा, तुजो सेवक आयकता. म्हणटच साम्योल आपल्या जाग्यार वचून न्हिदलो. साम्योल सोरेस्पर येवन ताचेशी उबो रावलो आनी आदल्याच भाशेन ताणें उलो मारलो, साम्योल साम्योल. साम्योलान जाप दिली, उलय सोरेस्परा, तुजो सेवक आयकता. साम्योल वाडत वेताना सोरेस्पर ताचे सवे आसलो आनी सोरेस्पर उलयतालो तितली उतलाव तो सकयल पडूंक दिनासलो. हे पोरी साम्योल देवाचो प्रवादी म्हूण आख्खे इस्रायल दान ते बेसाबा पर्यान वळखूंक पावलें. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, बापा हांव येता, तुजी खुशी करूंक येता. कुतून म्हणया, आशोन आशोन सोरेस्पराची वाट पळयतालो. ताणें म्हजेर ओडो घालो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. जो मनीस सोरेस्पराचेर विस्वास ठेवता आनी कुड्ड्या देवाक बसतल्या फितुरिया बराबर भोंवना तो खरेंच वागी. जबाब, बापा हांव येता, तुजी खुशी करूंक येता. योद आनी बेठोन्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक
म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येता. जबाब, बापा हांव येता, तुजी खोशी करूंक येता. तुजे खुशेक हांवें पालो दिवचो म्हूण शास्त्रांच्या ग्रंथाचेर म्हाका फरमायलोलें आसा. देवा म्हज्या काळजान तुजे सुमूर्तीचो हांव मोग करतां. जबाब, बापा हांव येता, तुजी खुशी करूंक येता. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सोमेत हांवें परगट केलां. म्हजें तोंड हांव धांपूंक दवरचो ना. हें तूं बरें जाणय सोरेस्परा. जबाब, बापा हांव येता, तुजी खुशी करूंक येता. उद्गार. Zoe Sorbespora, Zoe Sorbespora, Zoe Sorbespora, Zoe Sorbespora, Zoe Sorbespora, Zoe Sorbespora. सोरेस्पराक जय जय. जेजू म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सोरेस्पराक जय. Zoe Sorbespora, Zoe Sorbespora, Zoe Sorbespora, Zoe Sorbespora, Zoe Sorbespora, Zoe Sorbespora. Sorbespor tumce soveasum. Tumce someasum. Marco pormone Jesu Christa censu vortoman. Matuka somya. जेजून धाकटुल्या भुरग्यांक हात लावचे खातीर लोक तांकां ताचे चडशीं हाडटालो. शिसांनी तांकां खोरायेन परतिलीं. हें पळोवन जेजू चाळवलो आनी ताणें तांकां म्हणलें, सोपुल्ल्या भुरग्यांक म्हजेशी येवंक दियात. तांकां आडाय नाकात, कित्याक सर्गीचें राज तसल्यांचेंच. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ल्हान भुरग्यां परी देवाचें राज मानून घेना तो तातूंत भितर सरचो ना. उपरांत ताणें तांकां वेंगेन घेवन आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. Wakani tuka Krista. मोगाचे बाबा भयणीनो आनी सोपुल्ल्या भुरग्यांनो, म्हाका उगडास जाता 6 वर्सां फाटीं जेन्ना हांव पाद्री जावंक नाहलोलो, आजून ब्रादर आहलोलो, तेन्ना आमी विजीट करपाक घरांनी वेताले हांव एका दुसऱ्या खंयच्या गांवांत. आनी असोच विजीट करूंक गेल्ले कडेन मातसो सांजेचो वगत जाल्लो, ऑलमोस्ट 7 o'clock in the evening. आनी त्या वक्तार घरान भितर वेचें वो ना, मातसो घुस्पलो. पूण तरी आसतना आसूं निमाणें घर विजीट करया म्हणून दाराचेर नॉक केलें. नॉक कोत्ताच दार उक्तें कोत्ताच पळयता जाल्यार कोण येवन धाकटुलें भुरगें म्हाज्या पांयांक घट धरलां आनी म्हणटा, डाडा डाडा. हांव सगलोच घुस्पलो. फर्स्ट टायम कोणें तरी डाडा म्हटलें आनी दुसरेच भाशेन फिलींग कहें येयलें, कित्याक आमकां सगल्यांक फादर म्हणटात आनी ब्रादर म्हणटात. हो दुसरोच तरेचो एक आनंद, खुशालकाय आठवेच तरेचें भितर सरलें काळजान. डाडा म्हटलें, कितें म्हणचें तो नको जालो आनी ताका हांवें वेंगेन दवरलें, हांकेन दवरलें आनी भितर सरून घरांत गेलो. उपरांत ताची मामी आनी ताची आनी एकली धाकटी भयण ती भितर बसली आनी
उलयतालीं आमी सगलीं. आनी ताणें ताचे मामीन म्हाका सांगलें, ब्रदर, ह्या वक्तार 7 ताचो पाय येता कामाचो आनी 7च तो येता. होच ताचो टायम. तो येयलाय त्याच वेळार तोय येता. आनी ताच्या उपरांत हें म्हणटा आसतना तितल्यानूच ताचो पाय भितर सरलो. आनी ताणें म्हणलें, तो येताच. सगलें आपलें भितर दवरल्या उपरांत कामाच्यो वस्तू, ऑफिसांतल्यो वस्तू पयलीं आमी बसून घरांत तेस कोत्ता. आनी घरांत तेस कोत्ताना आमचें बाय तेस करपाक आपूण सुरवात दिता. म्हाका बाबा भयणीनो, बरें दिसलें आयकोन. खरेंच भाशेन तेर्साचें, मागण्याचें, रोजाराचें मोन आजुनूय घरांनी आसा. आमच्याय घरांनी घोडेक आमी सगलीं तेर्स कोत्ता, मागणें कोत्ता, रोजार कोत्ता. हेर आमचे फॅमिली प्रेयर्स, प्रेयर बिफोर मिल्स आमी कोत्ता, मॉर्निंग इवनिंग प्रेयर सगळें आमी घोडेक दुबावा बीन आमी सगलीं आमच्या घरांनी कोत्ता आनी करूंकूच जाय. पूण हें खरेंच खाशेलेपण, इम्पॉर्टन्स पळयल्यार, नदरेन घेतल्यार सपुल्लें भुरगें घरांत तेस कोत्ता. आपूण सुरवात दिता. मामी डॅडी गोश्टी घरांत कोत्तात तें बरें आहा, पूण आपूण कोत्ता. म्हाका बाबा भयणीनो, ह्या तेंपार ह्यो वस्तू घोडेक आमकां चॅलेंजींग जायत. म्हटल्यार आमच्या घरांनी खरेंच जी संस्कृताय, जे ट्रेडिशन्स आमी घेतला आमच्या घरच्यां कडल्यान, अदीक करून आमच्या जाणट्या शामाय शापाय कडल्यान, घरांत तेस करपाचें, रोजार करपाचें, आमोरी करपाचें, हें एके भाशेन इल्लें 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 डाय आवट जायत घेता. म्हाका बाबा भयणीनो, आमच्या घरांत हें सगलें परतून हाडूंक आमकां खरीत आयचो विशय उगडास कोत्ता. म्हाका बाबा भयणीनो, तेर्स, रोजार, मागणें, आमोरी हें सगलें आमचें कुटूंब, आमचें फामिलीचे टायज एकठांय घट बांदून दवरतात. घोडेक आमकां सबार पावटी आमकां हें सदांचेंच जालां आसतलें. हें आनी करून कितें आहा व्हडलें, सदांचेंच आदलीं करून येयल्यान आतां मातशें मॉडर्न जावया. ताका लागून सबार पावटी आमच्या घरांनी तेर्स म्हटल्यार एक खण केलो काबार, वो आनी खंयचो धाकटुलो तेर्स केलो बेगीन काबार, वो केन्नाय आयताराची मिसाक गेलीं आयज तेस नाका, वो आनी खंयचोर कित्याकूय गेलीं पयस फंक्शनाक आयज कासार जालीं आयज जायना. म्हाका बाबा भयणीनो, सबार तरेचीं निमतां घोडेक आमकां जिवितान येवं येता. पूण आमकां घरांत आमच्या आसूंक जाय हें खरीत तेर्साचें मागणी. आनी आमी हाका दिवंक जाय सुरवात आमच्या फावंडेशनांतल्यान. भुरग्यांच्या फाटींच आमच्या गांवांत आल्दोना भुरग्यांचो पयलो कोमुन्यांव आमी समारंभ. जायतीं आमचीं सोबीत सुपुर्लीं भुरगीं पयलेच पावट जेजूक आपल्या काळजांत ताणेन घेतला. ही खरीत व्हडल्यांतली व्हडली खुशालकाय. म्हाका बाबा भयणीनो, जायती तयारी, जावं कॅटेकिस्ट, जावं एक पाद्री, जावं एक ब्रादर ओ तांचो आनी कोणूय घरचीं सगलीं ही तयारी कोत्तात. खरीत भाशेन ह्या भुरग्याक शिकोवपाक बेजीक दोतोन फॉर्मुलाज आमी म्हणटा. आमचे बापा नोमान मरी, वगती मरी, सोतमांता, नोमान राणी, तेर्स, आमोरी सगलें A to Z. पूण सबार पावटी आमी हें कोत्ता तें फकत कोमुन्यांव घेतल्या पुरो आनी त्या उपरांत मागीर आमी विसरलीं काय. म्हाका बाबा भयणीनो, आयज आमकांच आमी उगडास करुया. जी दोतोन आमी शिकल्या ती वेव्हारांत घालूंक आमकां सगल्यांक आमी वावरूंक जाय. न्हयच फकत भुरग्यांनी, पूण जीं आमी भुरगीं आसलेलीं एका टायमार तीं आतां आमी वाडून व्हडलीं जाल्या, क्रिजम घेतला, जावं आमी काजार जाल्या, आमी सगलीं देवा मुखार सगलीं आमी भुरगीं. हें आमी मतीन धरून गरज. आनी ह्याच खातीर मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी देवाची अपुरबायेची मोगाची आपणायलोलीं भुरगीं, देवान आमकां वेंचून काडलोलीं खरीत पळजा. आनी ह्याच पासो तो विशय न्हयच फकत आमकांच, आमच्या धाकटुल्या भुरग्यांकूच लागता, पूण आमकां सगल्यांक आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटकूच आमकांय जण एकल्याक लागूंक फावो. आनी आयचो विशय आमकां म्हणटा, भुरग्यांनो तुमी जेजूचे गोवाय. भुरगीं आमी जेजूचे गोवाय आमी वावरूंक जाय जावपाक आमच्या उतरांतल्यान आनी आमच्या कोरण्यांतल्यान. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचें शुभ वर्तमान जें आमी आयकलां, जेजू खरीत भाशेन ह्या सोपुल्ल्या भुरग्यांक आपणासरशीं येवंक दियात म्हणून शिसांक सांगता. हे पयले ताका आडायताले, पाठीं दवरताले, कित्याक सोमी थकला ताका विसव घेवन दी. पूण जेजू तांकां म्हणटा, तांकां आडाय नाकात, ताका म्हजे सरशीं येवंक दियात.
कित्याक सर्गींचें राज म्हटल्यार ohल्यांचेंच. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ल्हान भुरग्यांच्या मोतीन तुवें कितलेय तरी वांकडें घातलें पासून जाल्यार ती सारकें तें पारखूंक जाणात. केन्नाय घोडेक आमी तांकां शेजाऱ्यांचे केन्नाय आमची दुस्मानां आहात जाल्यार तांकां वायट सांगता, वायट शिकयता, पूण ती पोत्तें कितें सारकें आहा तेंच कोत्तात. आनी आज हेकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणीनो, एक्शन स्पीक्स लावडर दॅन वर्ड्स ही आमी सुचोवंक आनी शिकोवंक गरज. आनी एक म्हाका घडणी उगडास येता. एकलें धाकटुलें सुपुल्लें भुरगें आहलेलें आमच्याच घरा कडेन शेजाऱ्याकूच. आनी हें सुपुल्लें भुरगें आमी म्हणटा लिटल बीट डिफरंटली एबल्ड म्हणटात ते भाशेन, मातशें दुसरे भाशेन वागता ते भाशेंतलें भुरगें. आनी ह्या पासत सगळीं ताका पळयतालीं आनी मानून घेतालीं हें भुरगें मातशें चॅलेंज्ड कहें भुरगें हें म्हणटालीं. आमी हें उतरां ह्या तेंपार म्हणना, डिफरंटली एबल्ड डिफरंटली ब्लेस्ड आमी म्हणटा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, एक फावट आमगेर मोटरसायकल तेन्ना नाहलेली आनी आमच्या शेजाऱ्याक आहलेली. आनी हांव गेलो तांगेर मोटरसायकल मातशी दिताय काय म्हणून मागोवंक. आनी हें धाकटुलें भुरगें भायर सरून म्हणपाक लागलें, डाडान सांगलां घरान कोण ना, डाडान सांगलां घरान कोण ना. म्हणटकूच डाडा भितर आहा आनी डाडानूच सांगलां घरान कोण ना. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमच्या भुरग्यांक हे भाशेन केन्नाय आमी फोटी पासून सांग म्हणून सांगल्यार ती केन्नाय सतत उलयतात आनी आमचें जिविताचें गुटूय केन्ना दुसऱ्यांक सांगून दितात. हो एक धाकटुलो खेरीत एग्जाम्पल. नॉट ओन्ली दीस लिटल चायल्ड, पूण आमचीय घरांतलीं भुरगीं केन्नाय कितें करूं नाकाय म्हटलेलें कोत्तेलीं आनी आमकां केन्ना त्रासानूय घातल्यात आसतलीं भुरग्यांनी जावं येता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्याच खातीर भुरग्यांचें मन जावन आसा एके भाशेन एक ब्लँक स्लेट. ताचेर आमी जें कितें बरयता तें उरता. तें आमी घोडेक फासून पोत्तून काडूंक जायना. तांचो बिहेवियर, तांचें कुशियेंस, तांचे सगळे जिवितांतले ट्रेट्स ती एक्वायर कोत्तात आपल्या सोशल सरावंडिंग्स, फॅमिली, फ्रेंड्स. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हें सगळें तांचें आख्ख्या जिवितांत तांकां एक फॉर्मेशन. आमच्या भुरग्यांक ल्हानूच थावन आमी तांकां बरें फॉर्मेशन आमी दिवया. बरी दोतोन जी आमी तांकां ल्हान थानूच शिकयल्या, कोमन्यांव घेवपाक लागून पयल्या कोमन्यांवाची तयारी जी आमी केल्या आनी कोत्ता, आमची जी केलोली, हातूंतल्यान आमचें बेजीक कॉन्शियन्स आमी म्हणटा तें क्रिस्ताच्या मना प्रमाणें फॉर्म जावन दी. हातूंतल्यान आमच्या जिविताची खरीत नवसरणी जावन दी. जे 10 कमांडमेंट्स आमी सगळीं जाणाव आनी शिकल्या, हाचेर बेस करून आमच्या जिविताची सगळी नवसरणी जावन दी. आनी हातूंतल्यान आमी बरीं देवाक मानता तसलीं उपुरबायेचीं आनी सपुल्लीं भुरगीं देवाचे जेजूचे खाकेन येवन जेजू ताका आशिर्वाद दिवन दी. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमच्या भुरग्यांक खरीत देवाची भिरांत, देवाचो मोग, पवित्र सभेच्या वावरान मिसळणी हें सगळें गरजेचें. चॅलेंजींग ह्या तेंपार, कित्याक आमच्या घरान भुरग्यांक आमी सगळें फामिलींतलें सगळें सोबार पावटी दिलां, पूण सोबार पावटी इगोजेचो मोग, पवित्र सभेचो मोग, देवाचो मोग घडये खंय ना खंय उणो पडला जायत. तो फकत केन्नाय मिसाक येता तेन्नाच भायर सरला जायत. दर दिसा दर खिणा देवाच्या मोगान, देवाचे भिरांतीन आमी सगळीं वाडोवंक आमकां ह्या मिसान देवाची कृपा आमी मागुया. उबी रावया. ह्या वेळार खेरीत भाशेन आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो देवाच्या हातांत आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या मुन्यारपण चलयतना मेळटल्या आव्हानाक काळजीदारपण फुडो
करूंक आनी आपल्या परजेक देवाच्या काकलुतीचे दूत जावंक तांच्या जिवितान येतल्या आडकोलींक आव्हानांत फुडो करूंक शिकोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या राजकारभार चलयतल्यांनी आनी आमच्या फुडाऱ्यांनी आपले पडवेचेर आनी बोलायचेर न्हय पूण देवाचेर पातळून आपलो कारभार चलोवंक आपलेपणाचे सोडून दिवंक नीट स्वताची सुरक्षात वाड दवरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. कोविड-19 पेस्त पिडेक आनी दुसरे हेर पिडेक लागून जायतीं आमची भावां भयणी आकांताक सांपडल्यांत. जेजूचेर बावाट दवरून आपल्या कोश्टा आव्हानान काळजीदारपणान फुडो करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. ह्या वर्सा आमची आल्दोंची पवित्र सभा आपल्या भावाताची यात्रेची 425 वर्सां संबरमता. आमचे पवित्र सभेचेर येतल्या बेसावा खातीर दिनवासताना सांत तोम्याचे देखीन आनी विणवणेन आमची पवित्र सभा दिसान दीस अदीक सुरसुरीत आनी जिवाळ जावं म्हूण बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. सुर्गीच्या मोगाळ बापा, आमच्या सुपल्ल्या भुरग्यांक आमी तुज्या हातान घालता. ल्हान भुरग्यांचे हावेस तांचे दूख तूं वळखताय. सोबार आमची भुरगीं सोबार दुयेंसांक लागून सोंसतात, पिडेंत आसात. जायतीं भुरगीं जल्मचीं आसात. ह्या आमच्या सगळ्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सगल्यांक तांकां तुजे मोगाचे वेंगेन खेळय आनी अपुरबायेन आमचीं भुरगीं देवाचे बिरांतेन आमचीं भुरगीं वाडोवंक आनी चडोवंक आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं आमेन. सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां. सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां. फुडानी ओकमो तुका दिता, तुका दिता बापा. फुडानी ओकमो तुका दिता, तुका दिता बापा. सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां. सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव वर्त्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, दुपावरी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्यांचो पुरमोळ तुजे मुखार चोडून दी. ओतम्यान आमकां शुद्ध निर्मोळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलोल्या ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक कोनवाळायेन आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं.
आमची काळजां भारुया आमी ती सर्वेस्पराकाय उबाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच तो आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरोना पूण सासणाक आसा जिवो देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सूर दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार Covid, Covid, Covid. Darbarazo, sorbes potum. Covid, Covid, Covid. Darbarazo, sorbes potum. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या थोय बोवा उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नामी बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaco gut porgotuja. Jezu melo, Jezu żywon zara. Jezu nowianie dolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर
आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान थंय आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पती बागिवोन जुजे बागिवोन धर्मदुता आनी सर्फ काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या मोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातान तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बाबा सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमच्या सपुल्ल्या भुरग्यांक देवाच्या हातांत जेजूच्या हातांत आमी घालुया. तांकां सगळें बरें वायट तें तोच जाणो. आमी आवय बापूय आमच्या भुरग्यांची खेरीत जबाबदारी देवाच्या नांवानूच आमी घेता. जी आमी दिल्ली देवा मुखार ती आमी बरे भाशेन सांबाळूंक आनी आमच्या भुरग्यांक देवाच्या मोगान देवांचे विरांतीन आमी वाडोवंक देवाचोच आदार आमकां मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळयेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व फातकांतली सुटोय आनी सर्व आगांतलांतली वाटाय. कित्याक राजोडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसूं. तुमचे सोम्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. जेजू म्हज्या देवा आवडेता तुका.
घेवच्या तुका यो म्हज्या जेजू सगळेंच म्हजें काळीसाय दिता तुका यो यो म्हज्या जेजू सगळेंच म्हजें काळीसाय दिता तुका जेजू म्हज्या देवा आवडेता घेवच्याक तुका जेजू म्हज्या देवा आवडेता घेवच्याक तुका यो यो म्हज्या आत्म्या आनी सायबा राजवो तुय सदां तुको यो यो म्हज्या आत्म्या आनी सायबा राजवो तुय सदां तुको जेजू म्हज्या देवा आवडेता घेवच्याक तुका जेजू म्हज्या देवा आवडेता घेवच्याक तुका भोव सर्गींच्या बापा आयच्या दिसा खातीर तुका आर्गां दिता आनी दिन वाचता सकयलो सांतारशेत आनी मायना वाडो एक समुदाय कोशी भाग्यवंत तोमेच्या पयल्या नोवेनांत वांटो घेवंक तुवें आमकां एक भाग फावो केलाय फाटल्या वर्सा कोविड-19 पेस पिडेक लागून हे भाग आमकां फावो जावंक ना अदीक करून तुका आमचे दिनवास कित्याक हे पेस पिडेंतली तुवें आमकां राखलीं आनी सांबाळलां भाग्यवंत तोमे भाशेन जेजूच्या उजवाडान चलूंक आनी ताचेच भाशेन भावार्थाचे नीज गोवाय जावंक आमच्या भुरग्यांक आनी आमकां निर्मी आमेन प्रार्थया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या घायल्ल्या स्वयंपाक तूं ओकोत लायताय तें तूं नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणीच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची गोठाय वाडय आनी अशें पास्कांच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितान चडय जेजू क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं Marcin Bossat. मोगाच्या बाबडीनो आमच्या आस्कार्या भाग्यंद तमासाची पोरबेक आमची ओत्मीक तयारी ही तयारी कालच्या दिसा आमी सुरवात दिल्या आनी आयज जावन आसा हे तयारीच्या नोवेनाचो पयलो दीस आयज किरीत भाशेन आमी विशय घेतलेलो भुरग्यांनो तुमी म्हजे गोवाय आनी आयज आमचे मदें आसा फादर पिटर ब्रिटो
जो बिचोली इगोर्जेन पातकूर कसो वावुरता आयज करीत भाशेन हे मिसाचें बलिदान आमचे पासत आमच्या भुरग्यां पासत ताणें भेटयलां आनी देवाचें उतर आयच्या विशयाचेर परगटलां आमी करीत भाशेन सगल्यांच्या नांवान आमच्या फिरगोसकारांच्या नांवान आमचे फिरगोचेर वावुरतले यादनिकांच्या नांवान आमी फादर पिटर पिरटोक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा फाल्यांच्या दिसा तो आमचे मदें आसतलो फाल्यांचो विशय आमी ताजेरूय नियाळ करतले पयली सुवातेर हांव आयच्या ह्या नोवेनाची मांडवळ केल्ल्या मायना वाडो आनी सुकयलो सांतरशेट ह्या आमच्या समुदायाच्या सगळ्या वांगड्यांक आमी खेरीत भाशेन शाबासकी दिता आनी आयचे मांडवळ बरे भाशेन केल्ले खातीर आमी काळजांतावन दिन वाचता फाल्यांचो विशय जातलो तरणाट्यानो तुमी म्हजे गोवाय सांगला ते भाशेन पयले आमी 5:40 तेर सुरू करतले 6 वरांचेर मीस येतले मिसार सेर्मा आसतलो आनी ताजे उपरांत आमी साल करतले फाल्यांची मांडवळ ग्रांद कोयमावाडो आनी गोडार ह्या समुदायांतली वांगडी मांडवळ करतली तर बाबरीनो आमी आमच्या आस्काराची पोरबेक ही सुरवात दिल्या तयारेची बरे भाशेन आयज आमी मिसान वांटो घेतला ते भाशेन भक्तीपणान उरलेले नोवेनाच्या दिसांनी आमी वांटो घेवया आनी जे देवाचें उतर आमच्या कानार ह्या दिसांनी सारतलें तें आमच्या काळजान बाळगून ताजें नियाळ करून आमच्या जिवितांत जिवन भाग्यून तोमासाची पोरबेक आमी फावो ते भाशेन तयार जावंक आमी सगळीं वावरुया उबी रावया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सगळे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे Gesù Guru morun gelo
मोगान सोडून गेल्या बायला विचित निरोप दिता जेजू खरो जीवन जाला गालिलेयांची सांग रावता धाकटीन पोतून वेतात बायलो रस्त्यार जीवन जेजू देखता पाया पडून ताका बसता मोगान पाया उमोगेता हात पाय देखल्यार खिल्या गावे कोडवळ बाळ्यान उगडलोले थीर गोड जाताशी सांबावा दादो सातात काळिस्तांचे तुका जेजू पळें नासता तुजेर बाबात विस्वास ठेवता स्वर्गार तुका रूप भोगू सासनाक मोडून कितून रावता भाग्यवंत आमी आमचे पासत विनोतिको कसनाते आमकां पावसांच्या प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा भाग्यवंत धर्मदूता तोमासाचे पोरबेक तयारी कोत्ताना हे आमचे प्रार्थन दोयेन मानून घे तुझ्या पुताची शिकवण घेवंक आमची काळजां उगड आनी बाबाडता आडदुबा आमचेर उपरासतात तेन्ना तूंच आमचो बाबाड सांबाळ अशें भाग्यवंत तोमासा बरोबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण सदां ओळखूंक आमकां कृपा दी आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्यान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थंय